2016 सावन IIT प्रकल्पाक गोंयांत विरोध जायत आसा। सुरवातीक IIT प्रकल्प सांग्यार उबारपाचो आशिल्लो। सांगेकारांनी खर विरोध केल्या उपरांत हो प्रकल्प काणकोणा व्हेलो। काणकोणकारांनी विरोध केल्या उपरांत हो प्रकल्प सत्तरी तालुक्यांतल्या शेळ मेळावलीक गेलो। मेळावले ह्या प्रकल्पा आड व्हडले आंदोलन जाले। उपरांत IIT सांगार व्हेलो। थंयच्यान धारबांदोड्या आनी आतां IIT प्रकल्प बेतोडा पंचायत क्षेत्रांतल्या कोडार कसमशेळ वाठारांत उबारपाचो आसा। कोडार गांवांत कश्टकरी समाज रावतात। शेतां भाटां आशिल्लो हो गांव। हो प्रकल्प आयलो जाल्यार शेतां भाटां नश्ट जातली म्हूण लोकांक भंय पडला। ताका लागून लोकांनी ह्या प्रकल्पाक खर विरोध केलो। IIT बदला आमकां शाळा बांदून दियात। आमची भुरगीं 3 किलोमीटर पयस आशिल्ल्या शाळेत शिकपा खातीर वतात। तेन्ना ह्या प्रकल्पाक बदला शाळा बांदून दिली जाल्यार बऱ्याक पडटली म्हूण लोक सांगतात। आमच्या टायमार अशें आमकां 3 किलोमीटर वयचें पडटालें। आमकां तेन्ना अशें ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज नासताल्यो। आमकां पावोवपा पडटालें नाल्यार चलत एक टायम चलत सुद्दां येवचें पडटालें सांजच्या टायमार। आनी आमकां आतां सामकी गरज आसा ती अंगणवाडी आनी प्रायमरी स्कुलाची। आमकां IIT नाका। म्हाजें एग्रीकल्चराक कृषी कार्ड आसा। तेन्ना कृषी कार्डाचेर म्हाका नाशण्याचो प्लॉट दिल्लो आसा। त्या नाशण्याचें नांव जावन आसा कलावती। तेका आमकां हेजे साऱ्याचे पयशे मेळटले। त्या शिवाय बी दिला ते फुकट दिल्ले आसा गव्हर्मेंट एग्रीकल्चरा मार्फत। आनी त्या नंतर एक सादारण तुजी 5,500 मिटर आसल्यार तुका ते कितके तरी पयशे मेळटले म्हणून सांगला। अजून ते हे प्रोसेस चालू करूं ना। पूण IIT जालें जाल्यार हे तुमकां रोवपा मेळटलें। IIT जाली जाल्यार हे आमकां रोग मेळटलें हें सामकें कठीण। कित्याक वयर दोंगर आसा तुमकां दिसतलो सगळो। तेज्या दोंगरा वयर ती IIT म्हणून येवपाची आसा ती आमकांय सारकी खबर ना खंय ती। जेन्ना ते जर बोरींग केलें जाल्यार ते सगळे उदक आमचे हाडटले। प्रायमरी स्कूल पयलू तुमी डेवलप करा आनी मागीर सेकंडरी स्कूल मागीर हायर सेकंडरी तेजे उपरांत तुमी बाकीचे IIT सारके प्रोजेक्ट हाडा। आतां सद्या बीट स्किलांनी सारके IIT प्रोजेक्टान कितलेशे कितें जाता, ड्रग्स जाता, कितें इशू आसा जे पेपरार आमी वाचतात। तूं पयलीं जेन्ना 2.5 किलोमीटर जेन्ना चलत वयतालो तेन्ना आतांय भुरगीं चलत वयतात। आजुनूय चलत वयतात किंवा आतां आमी कोण तरी तेजे वांगडा धाडटात, एक कंबायन करून धाडटात किंवा अशेंच कोणा कडेन एक बारीक स्कूटर आसा। आतां ते सायकली सारके ना। आमी जेन्ना वयताले तेन्ना सायकलीन वयताले, आमचे आवय बापूय सायकलीन भायताले नाल्यार कोणाक तरी पांय म्हणटाले, अशें आशिल्लें। सो 2.5 किलोमीटर अजुनूय शाळा आसा तुमच्या गांवांत शाळा ना। सो शाळेची गरज आसा। शाळेची गरज आसा सद्या। आमकां हांगा ही IIT जाली जाल्यार उदकाचो सामको प्रॉब्लेम जातलो। आमी पयलीं सुद्दां हेच झरीचें उदक खाताले आनी आतां नळ येयल्ल्या आमी नळाचें खाता। नळ ना जाल्यार परत आमी हें उदक खाता आनी ती IIT जाली समज जाल्यार तें दुशीत उदक हांगा येतलें आनी हे झरे सगळे बंद जातले। पयलींसून हेच उदक खाताले? हय, पयलीं सुद्दां हेच खाताले। हांगा गांवांत कितलीं घरां आहा तुमच्या? गांवांत 40 घरां आसा। ती थंय वयता शाळेक? आतां थोडी फुडें इस्कॉलाक गेल्या, कॉलेजीक वयता न्ही। शाळेक आतां एक 5-6 जाणां आसा सद्या। पूण 2-2.5 किलोमीटर चलत वयतात ती भुरगीं? आमी व्हरोन पायता तिंका डेली पायता। हे कसमशेळ गांवांत अजून पर्यंत एक बालवाडीचो हे ना आनी शाळेचो कांय ना। आमी 3 किलोमीटर आमी पयलीं वचोन शाळा शिकल्या। तशेंच खाणेपारा आमी हायस्कुलान गेल्ले आनी जर हायर सेकंडरीक वचपाचें आसलें जाल्यार आमकां फोंड्या एकूच मार्ग आशिल्लो। त्या कारणान हांगा IIT येवचे पयलीं बालवाडीचो किंवा तुका शाळेचो पयलीं हें करपाक जाय आशिल्लो। गोमंतक TV खातीर स्वप्नेश च्यारी।